आनी घरान पासून वाचून दाखयत आसतना म्हजी घरकान्न दुकान रडटाली कित्याक हो फॅक्ट म्हज्या जावयांक आनी म्हजे दुयेक घडला. जे तियात्रान कितें दाखयलां तें फकत इतलेंशें आसतलें, पूण म्हजे दुयेन आनी म्हज्या जावयान खूब दूख भोगलें, खूब त्रास कश्ट आख्खे अमेरिकाचे लोक जाणात. हांव चड सांगूंक सोदिना. सांगपाचें म्हटल्यार तियात्र चलता आसतना पासून आमी रडटालीं, जायनासलें कित्याक म्हजे दुयेचें आनी जावयाचें गोंया येवपाचें नासलें. आमी देवाक उलो मारून सगळी मागणी आमची आयकल्यात. हांव जाणा की गोंयभर आनी गोंय भायर पासून गोंयकार आसात तितले कोणशान कोणशान आसात ते मागताले म्हजे दुये आनी जावयां पासत, ताच्या भुरग्यां पासत. आनी म्हजी धूव प्रेग्नेंट आसतना हें सगळें घडलेलें. हें तुमकां तियात्रान बाळ दिसती पडटा तो खऱ्यानूच सांगपाचें म्हटल्यार हांवें खूद बरयला म्हज्या दुयेचो आनी जावयांचो तियात्र. हांव चड वेळ घेना. हांव मागतलो आसलो बाब पियर्सना लागीं आयच्या दिसाचे चीफ गेस्ट म्हज्या मोगाचो जावंय बाब सिनो आनी म्हज्या मोगाची धूव हेझल, टायटॅनीक गर्ल ऑफ गोवा म्हूण ताका तुमीनूच एड टायटल दिलेले. मागता सगळ्यांनी तांकां ताळयो मारून शाबासकी दिवं कित्याक तुमकांच लागून ती मातशी आयज पावतात. तूं मागता बाब पियर्सना लागीं बाय हेझलाक आनी सिनूक मातशेर. त्याच बरोबर मागता आमचे तियात्र अकादमीचो प्रेसिडेंट एंटनी बार्बोस हांगासर आसा. मागता मातशें ताका मातशी. मागता सगळ्यांनी आनीक फावटी प्लीज ताळयो मारपाक. आयज पडा म्हजी धूव तुमकां म्हजो जावंय आनी म्हजो नातू आनी धाकलें बाय पोटान आसतना दुयेचें हें सगळें घडलेलें. गोरकार नासलो सांगाताक भितर आसा. बायकूय बायकूय प्लीज. आनी ही जावन आसा म्हजी गोरकार आनी म्हजी नात. आनीक फावटी तो देवान साबार बेसांवां घालून तुमचेर तुमच्याच मागण्यांनी म्हजो जावंय म्हजी धूव आनी म्हजी नातरां हांगासर गोंया पावल्यात आनी तुमच्या मुखार तांकां हांवें हाडल्या. देव बरें करूं म्हणपाक मागतलो आसलो. बाय ट्रेसी आयज बुके दिवपाक बाय हेझलाक. म्हाका मागीर तांचे लागीं म्हज्या जावयांक बुके दिवपाक दुयेक तांकां मागता. बायस काय आमचे प्रेसिडेंट सनीफा प्रेसिडेंट दिवपाक सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. हांव चड टायम दिवपाक लायना, फकत 2 o 3 मिनटां भितर कवर करूंक वयता. प्रेसिडेंट आमचो एंटनी बार्बोस सांगपाचें म्हणल्यार सगळे वाटांनी वावुरता. तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट आसा. बरें उतर, बरी ल्हानविकाय आनी आमकां तियात्रिस्तांक खूब आदार करता. आयज तो माचयेर आयला आपली 2 उतरां सांगपाक आपली क्वेश्चन बमक. सगळ्यांक तुमकां तियात्र पळोवपाक आयिल्ल्यान देव बरी सांज जावन येता आनी बाब मिलाग्रिसाक आनी ताचे घरकान्नीक हांव शाबासकी दिता, कारण ताणें तांच्या मनान इतलें दूख आसतनाय आपले आपले धुयेचो आनी आपल्या जावयाचो हो तियात्र बरोवन ह्या पालकार दाखोवंक तांकां कितली काळजांत दूख आशिल्ली ती तांकां खबर आसा. आनी बा हेझलाक हांव ल्हानपणी सावन वळखता, कारण आमची बस थंयसर चलताली. तें ल्हानूच आसतना स्ट्रॉंग चेडूं आसलें. इस्कॉलाक वेताना आमचे बसीर येतालें, कॅबिनान बसतालें आनी स्ट्रॉंग चेडूं. आनी तुमी पळयलां ताणें कितलें स्ट्रॉंग काळजीदारपणान आपल्या घरकाराक आनी भुरग्यांक घेवन अमेरिकाक ताणें कसलें दूख सोंसून तें आयज गोंया पावलां. आनी तुमी तांकां मोट्यान ताळयो मारली जाल्यार तांकांय उमेद भोगतली. हांव मागता सगल्यांनी तांकां मोट्यान ताळयो मारात, कारण इतली दूख सोंसून बाब मिलाग्रिसान हो तियात्र बरयला. आनी जशे परी ताणें सांगलां, तियात्र चलतना बरयतना आपूण भितर दुकान रडटालो म्हणून, पूण मायभाशेचो आनी तियात्राचो मोग आसा म्हणून ताणें पावसाच्या तेंपार आनी कार्नवालाच्या खेळाच्या सोमयार तो वयर चडलेलो आनी फुडें वचत रावलो आनी आख्खे गोंयभर आनी संवसारभर तो परजळ्ळो. हांव बाब मिलाग्रिसाक शाबासकी दिता आनी ताच्या आख्ख्या ट्रुपाक, बॅक स्टेज, म्युजिशनाक, लायट इफेक्ट्स आनी सगल्यांक शाबासकी दिता. आनी मिलाग्रिसाक लागीं मागता आनी बाय हेजला लागीं मागता, जाता जाल्यार तुका इतलें दूख आसा पूण सुखान नेक्स्ट टायम तियात्र जाता तेन्ना 18 तारखेर तुज्या पापान तियात्र सादर करता अशें सांगलां हॉलान. जाता जाल्यार सगळें दूख सोंसून तुवें इतलें काळजीदारपण घेतलां येता त्या तियात्रान एक कांतार म्हणून आमच्या तूं एक बरें सिंगर येता ते तियात्रान पापाचें एक कांतार म्हूण आनी लोकांक शाबास, लोकांक बरे खुशालकायेन दवरूंक 18 तारखेर एक रिक्वेस्ट आसा, तूं कांतार म्हणून ह्या लोकांक दिवर्तीमेंत कर. सो हांव सगळ्या तुमच्या हांगासर तियात्र पळयना आयलेल्या लोकांक लागीं तांय मागता की तुमी बाब मिलाग्रिसाक असो आदार दिला तसोच फुडेंय ताका आदार दिवन ही कोंकणी मायभास आनी हो तियात्र परजळूंक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. मागीर तुजे लागीं मागता दोन उतरां उलोवंक जावं उलयता. सगल्यांक हिंगा हाजीर आसलेल्यांक गुड इवनींग. चड टायम घेवपा ना हांव. तुमी ह्या शोवान ऑलरेडी चोयला ही स्टोरी आनी हांवें जे त्या त्रास काडले ते सगळे इंस्टाग्रामाचेर व्हिडियोजांनी घायला. मेन रिजन आयज हिंग येवपा स्टेजीर पासून सगल्यांक thank you म्हणपाक, कित्याक जायत लोकांनी मागिलें. पयलीं हांवें भायर घालूं ना स्टोरी की जालें तें. प्रेग्नंट आहलोलें म्हाका टायमूय मेळो ना, बाई भुगली बाबा भुगली. बट जेदोना मुको जायना जालें 5 6 7 8 मंथ्स जाले आनी कांयच जायना तेदोना हांवें ती स्टोरी भायर घायली की म्हाकाय म्हण आमचे पासत, कित्याक जाय जाण लोकांक मागणी एकठांय जाताय तेदोना जायते मिलाग्री घडटाय. सो हांवें एक स्टेप घेयलो आनी मुगे स्टोरी भायर घायली. जायत जाण लोकांक मागिलें आनी त्याच मागण्यांनी रोखडे 1-1.5 म्हयन्या भितर मुगे घोव भायर सरलो. हांव मुगे फॅमिली गे नांवान, मुगे डॅडी नांवान, सगल्या नांवान तुमकां सगल्यांक thank you म्हणपाक सोदिता. अमेरिका अमेरिका म्हणटाय बट थिंग जाय त्रास आसताय. आतां पासून जायत जाण भितर आहाय, तेंगे बायल थोड्यांगे बायल गोंया आहाय, थोड्यांगे भायर आहाय, त्यो आपणागे सांगपा पावल नाय. बट थ्रू मी हांव एक स्ट्रॉंग आहलो म्हूण हांव सांगपा पावलें की एशें एशें कोन्न घडटा थिंगा. जायत जाण भितर आहाय, 6 म्हयने आसताय, 1 वरस आसता, 1.5 वरस आसताय. मुगे घोव 8 म्हयनो आहलोलो भितर, पूण मागण्याच्यान जाता तें आनी कित्याच्यान जायना. सो सगल्यांचे मुगे फॅमिली पासत मागिलां, मुगे संस्टेबल फुरसान, बांबोले फुरसान, वेलंकनी सायबी माय 7-8 दीन म्हाका जायत आदार दिलो बोट रावपाक. हांव सदां चिंतालें आरे कितको जालें मुकोडे तूं सोंसपाक. हांव 9 म्हयने आहलोलें तेका दोल तेदोना सडनली कामां आसतना वयलो तेका. बट हांव अशें करून देवागे आदारान हांवें हांव नको कितको जालें तें मुकोडे काडलें हांवें दीस तेशें करून डिलिवरी बी सगळें एकट्यानू केलें. आनी एक दीस अशें आमी हांय भायर सरलीं आनी गोंया बरी करून पावलीं. सगळ्या एक्टरां पासून thank you तुमकां, तुमी बरें करून आमगेलें पोट्रे केलां सारकें. आम कितको गेलें तें हांव जायत रडलें चोयन, कित्याक that is what I was going through. आनी सगल्या लोकांक thank you. मुगे डॅडी तुमी जायत वर्स पासून सपोर्ट कोताय, तियात्रां येताय आनी आत पासून तुमी ताका सपोर्ट कोताय म्हूण. मुगे दाडा पासून तेणें म्हाका जायत सपोर्ट केलो मुगे फॅमिली. तुमकां सगल्यांक हिंगाचेर आसलेल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं, आमचे पासत मागील देखून. Thank you. म्हाका सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव भुरगेपणार सावन आसतना तुमी म्हाका सगळें वळखताय आनी हांव जाणा, हांव म्हणना हांव एक भाग्यवंत मनीस म्हूण, पूण हांव खरें सांगपा म्हणत जाल्यार म्हज्या संसड्या वयल्या खुर्साक पयलो जेजू सायबीण, मागीर संसड्या वयलो खुरीस वेलेंकीन सायबीण, सांतांतोन सगल्या खुर्सां कडेन मेल गेलोल्यान सगल्यान मागलोलें आनी म्हज्या संसड्या वयल्या खुर्साक वचोन हांवें आनी म्हगे घरकान्नीन दिमगान मागलोलें. सोमना सोमना आमी वयताले आनी म्हाका भास जाताली आनी स्टोरी पासून तुमचो एंडींग हांवें कितें केलो ती स्टार्टिंगाक दाखयलोलें की ती एकठांय येताय ती आनी आयज एकठांय येयलें. ही म्हाका भास जालोली संस्कार घोसान दिलोली आनी हें बरयता आसतना सगळें मुगे तियात्र तुमी चोयले पावसा सगळे तियात्र हिट जाले आनी बरयता आसतना पयलीं संस्कार वयर खुर्सा बगले वयता, मुगे बरयशणी फुडें पेन लायशणी फुडें संस्कार खुर्सा बूक लायता आनी म्हज्या तकल्यान तूं कितें बरें आहा तें हाड म्हणटा. आनी आयज पासून हांव तुमकां मागता तुमगे भावार्थ खूंय खूंय आसूं, सांतांतोनीचेर वेलेंकिनीचेर खुंयचे बांबोली खुर्सा कडेन थिंग दवरे काळजां सान दवरे आनी हांव तुमकां उपकार मागता. तुमचेर अडचण केन्ना येयली जाल्यार मुगे सायडीक हांव तुमकां मागता 8 जाण संस्कार खुर्साक वचय, केसलेंच काम आसूं आनी उलोय हांव उलयतां तिका, मुगे पुता म्हणटा, मुगे भावा म्हणटा, मुगे पाय म्हणटा संस्कार खुर्साक, मुगे बायलेक बायल जाणा व्हडल्यान उलयता आनी सांगता कोण दुयेंत आसा जाल्यार कोणाकूय जॉब ना जाल्यार कितेंय आसूं संस्कार वसाय आनी म्हजे पासत मागाय. तुमगे मेळना जाल्यार हांव सांगता मुगे नांव घेयाय थिंगा आनी मागाय. तुम सगल्यांक देव बरें करूं. पासियेंसान हे भाशेन कोण आयकना स्पीच हे तियात्रांक, कित्याक तुमी पयशे म्हूण येयले तुमगे कश्टाचे आमगे आयकों येयलें नाय, पूण मुगे दुयेचो जांवयाचो म्हजो तियात्र अकॅडमी आमगे एंटनी बार्बोजाचो मोग आहा म्हूण आयकील म्हूण तुमकां काळजान सावन देव बरें करूं आनी जेजू सायबीन मायन आनी म्हज्या संस्था खुर्सान तुमचेर बेसांव.